गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. तुम्ही पळयता बिचोलीम टुडे टीव्ही न्यूज मिडिया 24 लायव्ह दिवचलच्यान आनी आमी सद्या आसा हांगासर मुन्सिपाल्टीन आसा, दिवचले मुन्सिपाल्टी. सो लॉक काड लॉक. दिवचले मुन्सिपाल्टीन आसा आमी सद्या आता. सो आमच्या वांगडा आसा बाब सचिन आसा, आमच्या वांगडा सचिन मयेकर, सोशल एक्टिविस्ट. तो हांगासर मुन्सिपाल्टीन येयल्लो आसा. सो सचिन, तुम्ही मुन्सिपाल्टीन आता येयल्या, वचून येयले तुम्ही कित्या खातीर म्हणून येयलेले, कितें जालें एक्झॅक्ट? आमची लास्ट टाइम मायनिंग इफेक्टेड बेल्टाची मिटींग झाली. फुल बेल्टाची मिटींग जी मुळगाव झाली ती तुम्ही पहिली आसतली, तुम्ही कवर केल्ली. आणि त्याचबरोबर आमच्यो कॉर्नर मिटिंग्स कितलेशेच भागांनी जाता. सारमानस म्हण, मागीर आमचे माटीर म्हण, मुळगाव, मया सगळे कडेन लोक येवन मेळटा आनी विशय आमकां फुडें व्हरपाक जाय. त्या मिटिंगेक आमी एश्युरन्स दिल्लेले की आमी हे विशय व्हरतले फुडें. आमी जे उलयला ते आमी उलोवन वयचे ना, पण आमी काम करतले म्हणून. पण तेन्ना विश्वास धरून सगळे कडल्यान इवन धबधब्यार सुद्दां थोड्या भागांचे लोक येवन म्हाका मेळपाक लागले की अशें अशें चलता म्हणून. पण ज्या टायमार त्या मिटिंगेक हांवें सरळ सांगलेलें आमी हे उलयल्लेले आमी उलोवन वयचे ना, आमी काम करतले म्हणून. आनी आमचें काम चालूच दवरलेलें आहा. WRD रिलेटेड विशय जे आसले, जे मायनींग एफेक्टेड भागान आसात तेजे आमी ऑलरेडी मांडपाक सुरवात केल्या. कोण असो किंवा नासो आमी आमचें काम चालू दवरलां म्हणून आयज लोक आमचे कडेन जुडटात. आनी त्या टायमाचेर एक विशय जो आसलो की DMF म्हटलेलो आमी, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशन, हेजो जो फंड आसा तो फंड मिसयूज जाता म्हणून आमकां दुबाव येयल्लो. आनी आमी हेजेर काम करतले, उलयतले बीन म्हणून सांगलेलें. आनी सामान्य गोंयकाराचो जो आमी कितें म्हणटा आमी मायनींग एफेक्टेड भागांतले लोक जे आसा त्यांच्या हक्काचे, त्यांच्या अधिकाराचे जे पयशे मिसयूज जाता जावं दुसरे कडेन कोण वापरता जाल्यार ते ताळ्यान हात घालून आमी काडटले म्हणून आमी सांगलेलें. आनी त्या उतराचेर हांव ठाम आसलेलो आनी आजुनूय आसा. म्हणून आयज जी सुरवात जी केल्लेली आहा ती म्युन्सिपाल्टी, जी लोकल बॉडी आमची बिचोले सिटी एरिया आसा तेजी, की मायनींग एफेक्टेड बेल्टाचो हेंच्यांनी कितें विशय मांडले, कितें केले ते आमकां कळपाक जाय. सो ताका लागून एक RTI हांगासर हांवें इनवडाक घातलेली आसा. तितून सगळें विचारलेलें आसा की मायनींग एफेक्टेड बेल्टाक जो DMF फंड आसा तो वापरपा खातीर, युटिलायज करपा खातीर कितल्यो मिटिंगी जाल्यो, कितलीं रिजोल्युशनां जालीं, कितले प्रोजेक्ट कंप्लीट जाले, कितले प्रोजेक्ट जे आसा ते इन प्रोग्रेस आसा, जावं हेज्या फुडें कितें प्रपोजल तुमी घातले हें आमकां कळपाक जाय. कारण ह्यो ज्यो गजाली आसा, हे जे मुद्दे आसा ते मायनींग एफेक्टेड भागाचे आसा आनी आमच्या अधिकाराचे आसा, सामान्य नागरिकाचे आसा. कारण हो फंड जो आसा तो करोडांनी 150, 200 करोड ह्या फावंडेशना कडेन आसता. हो लोकांक खातीर वापरपाचो आसता, बऱ्या कार्या खातीर वापरपाचो आसता. तेजी एकावंटेबिलिटी आमकां घेवपाक जाय आनी ही एकावंटेबिलिटी घेवपाची आमची वाटचाल चालू आसा. म्हणून आमी हे आतां सद्या RTI इनवडाक घातल्या, 9 पॉयंट घातलेले आसा. आमी ती रिप्लायसर रावतले आनी त्याच बरोबर कितें कामां जावची अशें आमी मुद्दे व्हरतले म्हणून तीच RTI इनवडाक घालून गेल्लो हांव. एक मिनिट. तुझे ते ऑटोमॅटिक बंद झाले म्हणजे मागीर. आणि तुम्ही मिटिंगेचे अरेंजमेंट केल्या कितें तरी, मिटिंगे बद्दल तुम्ही उलयलेले की ते दीस हेजेर पळयलेले आमी घातलेले मिटिंग्स कितें तरी. मिटिंग्स म्हटल्यार कितें जालां, सद्या एक काम आडोवपाचो प्रयत्न खंय तरी राजकीय क्षेत्रांतल्यान आमचें काम आडोवपाचो प्रयत्न जावं आमी जें काम केल्लेलें तें
खंय तरी मदीं भितून घुसपागोंदळ करून अर्धवट काम करून लोकांच्या दोळ्यार हात काडपाचो प्रयत्न करता. पण हांव म्हाज्या कामाचेर फोकस्ड आसा. सो ताका लागून कितें जाता, ज्यो मिटिंग्स जाता आमी ते ढोल घेवन बुडयले जाल्यार प्रॉब्लम एक जाता की आमी लोकां पर्यंत जेन्ना वयता तेन्ना खंय तरी लोकांक आडोवपाचो प्रयत्न जाता, लोकांक भयान दवरलेले आसा. सो आमी ताका लागून ज्यो मिटिंग्यो जाता तेजे लोकांक कांय सांगिना, म्हणजे भायर हें करिना की लोकां कडेन मेळटात, लोकांचे विशय जे आसा ते मांडप चालू आसा आनी लोक खूश आसा. जे काम करता तितून लोकांक एक हें जाल्लेलें आसा की एक एक्सपेक्टेशन आसा. हे सचिन मयाकरा कडल्यान लोक एक्सपेक्टेशन्स दवरता. सो आमी हांगासर लोकांक एंटरटेन करपाक ना. जे चूक हे सरळ. पण आमी जे मुद्दे व्हरता लोकांक पडटा जाल्यार लोकांनी आमकां साथ दिवचो. जावं तांकां कॅमेरा फुडें येवपाक नाका, त्या मनशाक आमी फुडें हाडिना आनी हाडचेंय बीन ना. आमकां जाय तो रिजल्ट आनी तेजेर आमचें काम चालू आसा. आनी मिटिंग्यो पावरफूल जातात. 50-50, 60-60 लोक. हांव मिटिंग आपयना. पयलीं मिटींग हांवें आपयल्ली मुळगांव आहली ती. आतां मिटींग हांव आपयना. लोक फोन करतात, लोक येवन मेळटात आनी ह्यो मिटिंग्यो लोक अरेंज करतात आनी म्हाका थंयसर उलोवपा खातीर आपयता. आनी ती मिटींग तुमकां सांगपाची म्हटलें जाल्यार मिटींग जी जाली हालीं खंय ती आनी परत सांगिना. मिटींग जाली तितून 60 लोक आहले आनी त्या टायमार ती मिटींग म्हाका उठोवन वयचो पडलो. कारण मिटिंगेक आश्वासना एश्युरन्स जे आसा ते दिवन उठोवन वयपी मनीस आमी लोक बेश्टे. आमकां काम करपाक जाय आनी अर्दे वर 1 वर उलोवपाचें न्हू, 15 मिनटांनी कितें आहा तें तांकां सांगलां आनी म्हाजें काम चालू जालां. आतां ही जी RTI मारल्या, जी एप्लिकेशनां बाकीची घालता, ही RTI मारल्या त्यो मुळगांव पंचायतीक RTI वयतली. दुसरी सिमिलर RTI मया पंचायतीक वयतली, मया वांयगणी. आनी थर्ड जी RTI आहा ती आमची हितून पिळगांव पंचायतीक, म्हणजे मायनींग एफेक्टेड भागान. आनी ही लीड घेवपाक आमी सक्षम आसा आनी आमच्या बरोबर लोकूय बीन आसा. तुम्ही ह्या मुळगांव आणि मोया पंचायतीन गेले आता वचून येयल्या? ना, आतां पळय कशें पर्सनल लायफान खंय तरी आमचे कितें तरी कामां आसता. सो ताका लागून सांजचो आदेश मातसो बिजी आसता आनी टायम गावता तितून आमी हें काम करता. आनी आयज जी आसा पयलीं म्युनिसिपालिटी नगरपालिकेन घालून हें सुरवात केल्लेली आसा. फाल्यां परतून आमचें पळय काम केलां त्या सिमिलर विशयाचेर फाल्यां इन्स्पेक्शन आहा. तुमकां खबर आसतलें, आमी येतले म्हणून सांगला पळय, म्हाका मॅसेज येयल्ली. सो आमचें काम चालू आसा म्हणटकीर फाल्यां सांजचो आदेश हांव मातशें पर्सनल कामांनी आहा. सकाळच्या आदेशाक जे आमी काम करता तेजो रिजल्ट जो आसा तो दिसून येता. तें इन्स्पेक्शन WRD इन्स्पेक्शन थारयल्लेलें आसा, जॉयंट इन्स्पेक्शन. आनी त्या इन्स्पेक्शनाकूय म्हाका प्रेजेंट रावपाक जाय. सो फाल्यां घालूंक गावची ना. खास करून हांव हो विशय जो आसा तो थर्सडे बेरेस्तार म्हणसर जो ना हो प्रश्न विचारपाक कारण तुमकां की मये कॉन्स्टिट्युएन्सी मयेचो जो वांयगणीचो सरपंच अनपो जो दुसरो काल जाल्लो आसा विशांत पेडणेकर म्हणून तुमकां हो क्वेश्चन विचारलो हांवें. पेडणेकर पयलीं आसलेलो म्हळ्यार तो वळखीचो ना कालच्यानूच अनपो सिलेक्शन जाल्लेलें आसा. सो तेज्या वांगडा तुमी उलयले काय म्हणून हेच्या बद्दल? ह्यो गजाली ज्यो आमी जे उलयता पळय हांव तेजेर व्हडलें काय उलयना. ह्यो गजाली हेजेर भरपूर अभ्यास जाय पडटा. आनी मायनींग एफेक्टेड भागान आसल्या कारणान पंचायत मेंबराक भरपूर भितून लक्ष घालचें पडटलें. पण ह्यो गजाली आमी तेंचे कडेन उलोवच्या पयलीं आमी हे विशय मांडटले, कित्याक आमकां जे एकावंटेबिलिटी फाटली जाय आनी फुडेंय कितें करपा खातीर आमी विशय मांडटले. आमी तेजे कडेन बसतले कारण विशांत पेडणेकर म्हाजे कडेन बरो फ्रेंडली आसा. उलोवपाक आमचे विचार पडटले आनी पडटाय बीन. पळोवया येता त्या टायमान कितें जाता तें. पण बसून उलयतलो की सरपंच पंच ज्या आमच्या ज्यो हितून पंचायतीक ज्यो तिनूय सांगलेले मया मुळगांव आनी आमची पिळगांव, त्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आहा तेंचे कडेन उलोवपाची गरज आसा. कारण हो विशय हा सामान्य जनतेचो आनी हे बरें कार्य जे आसा ते तांकांच फाल्यां सकाळीं लोक बरें म्हणटले काम केलें तेंचे कडेन उलोवंक जाय. तेंच्या कडेन उलयलेलें काम फास्ट जातलें. हे जे तुमी आतां पंचायतींनी घालपाक जे काम करपाक स्टार्ट केल्या तेतून ऑलमोस्ट सगळ्या पंचायतींनी मायनींग एफेक्टेडूच प्रॉब्लमां चालूच आहा सद्या. ओके, सो आतां मिटिंगी आसा पळय ते तुमी फुडें चालूच दवरतले, म्हणजे ज्यो मिटिंगी आसा ते चालूच आसतल्यो फुडें न्हू? कशें जाता मिटिंग्स ज्यो आसा पळय हांव बिलीव करिना मिटिंगेन चड. कारण हांव जर आपोवंक जर वतात जाल्यार लोकांक आमी चड जाणांक कितले पर्यंत जागे करतले. लोक एक्टीव जाल्लेले, आपूण एक्टीव आसपाची चड गरज आसा, आपूण जागो रावपाची गरज आसा. आनी हांवें हें दाखोवन दिल्लेलें आसा की हांव
कोण असो किंवा नसो माझे काम चालूच दवरतलो. हेच आवडटा तुमच्या सगळ्यांका लोकांका म्हणून तर ते तेज्या खातीर हो क्वेश्चन विचारलो मिटिंगेंचे कशें कितें फुडें. कंप्लीट करता की जेन्ना लोक जी आपयता पळय मिटींग तितून हांव सहभागी जातलो. पण ओके. खंय तरी हांव असो ढोल पेटून आमी मोठ्यो मिटिंगो करया नाका म्हणटा. कारण मोठ्यो मिटिंगो आमी जेन्ना करतात पळय तेन्ना ताका हे गांवान आमी ऑलरेडी जे उलयल्या हांव एका गजालीन बिलीव करता. आमी ज्यो गजाली उलयल्लेले आसा फाटल्या मिटिंगेक जी मुळगांव मिटींग आसली ती काडून लोकांनी पळोवचे. आमी राजकारण्या भशेन स्टेटमेंट दिलें जावं जाहीरनामे काडले आनी आमी सायडीक सरले अशें करपी मनीस न्हू. जे एश्युरन्स दिल्लेले ते ऑन म्हणटा ते सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांचेर सगळ्याक आसा. ते कोणी काडून पळोवचे आनी हांव कितें उलयल्लो ते पळोवचे आनी ते विशय हांवें कितले पर्यंत मांडल्या ते पळोवचे आनी रिजल्ट आसा पळय ते थोडे दिसपाक लागल्या. सो जो पर्यंत हे विशय आहा पळय ते आमी साक्ष मोक्ष लायना आमी बेश्ट्यो मिटिंगो कित्याक घेवया. बेश्ट्यो मिटिंगो घेवन इम्पॉर्टंट ना काय. पण ज्या लोकांक जर मिटींग जाय जाल्यार त्या जाग्यांचेर आमी वचोन तांकां एक कॉर्नर मिटींग जश्यो कॉर्नर मिटिंगेक सुद्दां 50-60 लोक जे आपूण तयार करून आपयता इतले लोकांक आपयता. सो आमकां वयचें पडटा. कारण थोड्या लोकांनी आमी कितें विशय मांडलेले ते खबर नासले जावं त्या टायमार लोकांनी धरला आसतले हे कितें करतले हे भुरगे कितें करतले अशेंच लोक उलयता. पण जेन्ना लोकांक विश्वास पटला तेन्ना लोक येवन मेळटात आनी त्या लोकांक आमी मेळटले. पण हांव मिटींग खंयची अरेंज करपाक ना. पण जर लोकांक जाय आनी लोक आपयता त्या मिटिंगेक हांव एटेंड जातलो. कारण आयज गोंयान फक्त बिचोलेनूच न्हू कितलेशेच जाग्यांचेर लोक मेळटात आमकां. लोक आपयतात मिटिंग्स जातात. पर्वरी सारक्या हितून सुद्दां मिटींग जातात. पण ह्यो वेगळ्या रिलेटेड. पण हांव नको कित्याक लागून लोक विश्वास दवरता म्हाजेर तो. पण लोक आपयतात आनी लोक आपयतात ती मिटींग एटेंड करतलो. पण हांव स्वताहून मायनींग एफेक्टेड बेल्टाची आतांच्या घडयेक मिटींग दवरपाक ना. कारण मिटींग हांवें ज्यो आपयल्लेली आनी हांवें जें सांगलेलें त्या उतराचेर हांव ठाम आनी ते विशय फुडें व्हरत रावतलो. आतां फाल्यांचें मातशें कशें कितें आहा तें लोकांक अलर्ट करा की कोण म्हणजे फाल्यां तुमचें इन्स्पेक्शन आसा. सो कितल्यांक आसा कशें कितें आहा. फाल्यां इन्स्पेक्शन जे जॉयंट इन्स्पेक्शन जे आपयल्लें आहा WRDंतल्यान म्हाका जे लेटर येयल्लेले आहा ते तळ्या खातीर तळे लामगांव लेक आसा पळय तो त्या तळ्याचेर ऑलरेडी WRDन हें दिल्लेलें आसा कितें म्हणटा ते ताका रिपोर्ट एक दिल्लो. जेन्ना शेतकरी संघटना फायट करताली लामगांवची मायनींग कंपनीन जे अन्नाधुंदी केल्या तेजेर रेटी घातलेली तेजेर. सो तेन्ना तेंच्यांनी एक रिपोर्ट दिल्लो. त्या रिपोर्टान तेंच्यांनी सरळ सांगलेलें की मायनींग कंपनीन त्या तळ्यान उदक सोडचें न्हू म्हूण आपलें. आनी तितूंतल्यान ते सीड्स येवन डिपॉजीट जाले. आनी थोडीं वर्सां पयलीं सायडीक सरावंडींग जी शेतां आसली तेजेर माती उरलेली. माती उरल्या उपरांत झाडां वाडल्या व्हडलीं व्हडलीं झाडां जालें. आनी थंयसर मगरां बीन खंय मगरां नासलीं लामगांवच्या तळ्यान ती मगरां बिगरां येयल्या. वाज थंयसर भोंवता लोकांचें येवप वचप आसा. आनी धार्मीक स्थळ तें थंयसर आमचो तळ्याकार म्हणटा देव थंयसर आहा. वागरेश्वर आसा. सायडीक सातेरीचें देवूळ आसा. मागीर गोठण बिठण आमची थंयच जाता म्हणटकीर लोकांचें येवप वचप आसा. सो तें पयलीं क्लियर जावपाक जाय. मागीर तेजें प्रोटेक्शन जावपाक जाय. प्रोटेक्शन म्हटलें जाल्यार आमी म्हणटा तळे बांदतले कोण सांगता बेश्टेच बांदप खंयच्यान कंपनी कडल्यान पयशे हाडून बांदप आनी कितें हितून कांय व्हॅल्यू ना. पयल्यान पयलीं तळें जें आसा पळय ते वेटलँड म्हणून नोटिफाय जर करीत जाल्यार ते फुडल्या पिळगेक उरतले आनी तेजें संरक्षण जाता. अशाच पद्दतीचे टॅक्निकली जे गजाली शक्य आहा तो पर्यंत टॅक्निकल गजालींक धरून हेजेर विचार हे जावपाक जाय. आनी ह्या तळ्याचो सुद्दां विशय आमी जेन्ना मायनींग एफेक्टेड बेल्टाची मिटींग जाल्ली तेन्ना थरयल्लें की वॉटर बॉडीज आहा ताका आमी प्रोटेक्ट करतले म्हणून. आनी आमी आमच्या उतराचेर ठाम आसून ह्यो गजाली फुडें आतां वरात आसा. सो तेजेरूच ते इन्स्पेक्शन जातलें त्याच विशयाचेर. फाल्यां हय 11 ओके. आतां तुमी थोडे कितें म्हणजे हे ज्यो मेन गजाली आसा पळय जे तुमी काम करता तेज्या बद्दल थोडे लोकांक अवेर कर ह्या माध्यमांतसून कितें सांगूंक सोदता. पळय लोकांक हांव इतलें सांगपाक सोदतां की ज्या जाग्याचेर टिका करपाक जाय टिका तुमी अवश्य करा. पण ज्या जाग्याचेर तुमकां खरें मानपाक जाय मान्य करा. आनी जेन्ना टिका करता तेन्ना ती टिका सुद्दां करतना विचारपूर्वक टिका आसपाक जाय. आनी हांव प्रत्येक फावट म्हणटा आमी भुरगे आसा 34 म्हाका. सो आमी जेन्ना कार्य करता आमी मनीस चुका जातल्यो. आमी जर हेवटेन तेवटेन चुकता
जाल्यार तुमी आमकां करेक्ट करपाक म्हाका जर करेक्ट करपाक तुमी जर कितें सांगलें जावं पर्सनली सुद्दां सांगलें जाल्यार त्यो गजाली आमी बदल हाडपाक जाय आनी हाडटलोय बीन. की टिका केली जाल्यार हांव ती टिका आसा ती पर्सनली घेवचो ना, कारण टिका पर्सनली घेवन कांय जावपाचें ना. आमकां बरें कार्य करपाक जाय, बरीं कामां फुडें व्हरपाक जाय. आनी जर टिका कोण करता तेजेर खऱ्यांनीच आमकां विचार करपाक जाय जाल्यार हांवूय विचार करता. थोडे कडेन एक टायम पयलीं टिका जाल्ल्यो, त्या टायमार खंय तरी मिस्टेकूय जाल्ल्यो जाल्यार आमी तितूंतल्यान भायर सरता. सो टिकाय करपाक जाय, पण बरें जे मुद्दो धरून टिका जर केली जाल्यार तितूंतल्यान म्हाका एक प्रोत्साहन मेळटा की काम करपाक, ज्या जाग्याचेर आपूण चुकता ते चूक करूंक शकना. आनी तसोच फुडें वचपाकूय एक उमेद जाता की ह्या टिकाकारांक लागून आमी खंय तरी फुडें वयता. पण पळोवंक गेल्यार म्हाका दिसता टिका खूब कमी जाता. म्हणटरी म्हाका ताका लागून आनिकूय हें दिसता. पण जर टिका जर जावपाक जाय जाल्यार कोण मनान धरून रावता जाल्यार तशेंय धरचें न्हू. ज्या जाग्याचेर म्हाजेर टिका करपाक जाय करच्योय बीन, सारको करपाक जाय सारकोय करपाचो ज्या जाग्यार चुकता थंय, आनी गायडूय करचो. म्हणटरी हितूंतल्यान म्हाका फुडें वचोंक जाता. सो हांव एकूच सांगपाक सोदतां व्हिवर्जांक की तुमी टिका जर तुमकां ज्या जाग्याचेर म्हाजेर टिका करपाक जाय कशी दिसता तुमी टिका करा. तुमी म्हाका पर्सनली कॉन्टेक्ट करून म्हाका सजमोवपाक शकता जाल्यार तें सजमोवन पळया. पण म्हाका वायट दिसतलें म्हणून टिका करपाचें सोडीत जाल्यारूय खंय तरी हांव खंय तरी रॉंग डायरेक्शनान वयताना म्हाका तो जो हेल्प जाय तो मेळचो ना. सो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की टिका करता करा, पण मुद्दो धरून टिका करा. सारकें जर हांव खऱ्यांनीच त्या गजालीचेर चुकता जाल्यार करा, पण स्वार्था खातीर म्हाजेर खंयच्यान हाडून टिका जे करपाचें काम आहा तें मात करूं नाका. इतलें सो एकूच आनी एक फक्त कितें की अशें जे तूं आमी सोशल मिडियाचेर लोकांक समजोवपाचो प्रयत्न करता किंवा काम करता आमचें आमी. तुमी आतां काम करता तुमकां जाता तशें पब्लिके खातीर तुमी काम करता, सोशल वर्क करता. पूण तरी आसतना थोडे जे लोक आसा ते खंयच्या खंय अननेसेसरी कितें कॉमेंट घालता. जर तुमी फुडें सराना तुमी मोटिवेट तरी करपाक जाय न्हू. की थोडे खंयच्या खंय खंयचो विशय खंयचो आनी फकाणां केल्ले अशें हे घालता, मेसेजी घालता. तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदता? सांगपाची गरज आसा, कारण ते मोटिवेट करिना. पर्संटेज आसा, खूब रेअर पर्संटेज आसा. कारण तांकां कितें मातशें तुमचे हितून तुमी सांगा. सामके रेअर लोक आसा, खूब कमी आहा. पूण आमचे इवन दिवचलकार सुद्दां आसा भितून जे तुमी कांय करीत ना, पूण इवन तुमी मोटिवेट करपाक जाय भुरग्यांक. आतां एक सांगता, हांवें आयकलें खंय तरी एक राजकीय मनीस व्हडलो जो पदाचेर बसलेलो, हांव नांव घेयना, तुमी पयला आसतले मेसेजी आसता, कॉमेंट आसता. मातसो कंप्लीट करूंक दिया. एक राजकीय मनीस वयर बसलेलो, व्हडली मिटींग जाता थंयसर, खंय टिकाकारांक उत्तर दिवंक जाय म्हणून हें म्हाका कोणी लोकांनीच सांगलें. हांव पळयना हेंचें, आमचे कडेन टायम ना पळोवपाक. म्हाका लोक येवन सांगले की अशा लोकांक जे टिका आपल्याचेर करता तुमी कित्याक उगी रावता. त्या लोकांनी उत्तर दिलें. कितलो टायम लोक उगी रावतले. हांवें केन्ना कार्यकर्त्याक काय म्हणूंक ना. खंयच्याच पक्षाच्या आमचे जे बिचोलेन जे वावुरता, कोणाक वावुरता, आमदाराक वावरूं कोणाक वावरूंक, हांवें कार्यकर्त्यांक काय म्हणूंक ना. हांवें टिका जर करूंक जाय योग्य टिका योग्य मनशाचेर केल्लेली आसा. पण थंय खंय तरी कोणाक हाडून उबे धरून म्हाजेर वार करपाचो प्रयत्न, शाब्दीक वार जावं कितें करपा खातीर लोकांक फुडें जो काडपाचो प्रयत्न जालो अशें म्हणून म्हाका कोणी सांगलां म्हाका खरें खबर ना. त्या टायमार त्याच मनशाक कोणी विचारलें खंय की हे जे तो करता आमकां केन्ना कोणाक कितें म्हणूंक ना. आमच्या कडेन बरो वेव्हार आहा सचिन मयेकाराचो आनी तो काम करता तेंय बरें करता, आमकांय पडटा. जर तुमचेर टिका करता तुमी कित्याक उगी रावले अशें एका मोठ्या राजकारण्यांक कोणी लोकांनी प्रश्न केले. आनी ते बीन बरे कार्यकर्ते ज्यांच्यांनी पयलीं बरें काम केल्लें त्या लोकांनी प्रश्न केले. म्हणजे 2005 7 10 पर्यंत अशे राजकारणान आसलेले हे राजकीय लिडरांनी प्रश्न केले. म्हणटरी म्हाका एक खंय तरी बरें दिसूंक लागलें की हे बरें दिसूंक ना ताका प्रश्न केले म्हणून, की खंय तरी बरें दिसूंक लागलें की आमी जे कार्य करता ते तांकां खंय तरी आवडलें. आनी जे सिनियर आसा, जे 50-60 वर्सांचे जे राजकीय क्षेत्रांत जे काम करपी आसात ते जेन्ना तेंचे कडल्यान हो रिस्पॉन्स आमच्या खातीर जो आदर आसा, आमी तांकां जो रिस्पेक्ट दिता तो तेंच्यांनी आमकां जो दिल्लो आसा, आमी फुड्यान आसूं किंवा फाटल्यान तो दिल्लो आहा, हो खऱ्यांनीच आमकां प्रोत्साहन करपा खातीर इतली आमकां खूब शब्द तेंचे पुरो. डायरेक्ट ना करूं पण हांगाचे हे शब्द आमकां खूब फुडें व्हरतले. न्हू पूण तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदता जे अशें अननेसेसरी कितें हें करता पळय. तुमी सांगा की टिका करता तांकां हांव कांय सांगिना, पण ज्या लोकांक इंटेन्शनली मुद्दम टिका करप, मुद्दम कितें मुद्दम खंयच्या हितून त्या भुरग्यांक बाबड्यांक खबर ना. ते भुरगे
तांकां खंय तरी खबर ना, ते आपले फुडले फ्युचर पळयता, तांकां खंय तरी भडकून घालप ही चुकीची गजाल. युवा पिढी ही देशाचे आमी म्हणटा पळय देश युवा पिढयेन फुडें हातीन घेवपाक जाय, पण युवा पिढयेक खंय तरी असत्य गजाली खातीर फुडें हाडून भडकोवन घालून चाळोवन घालून कोणाचेर हें करता तें राजकारण थांबोवंक जाय. आनी हांव ह्या युवा पिढयेक हेजेर कांय म्हणिना, खंय तरी तांकां मार्गदर्शन करपी आहा पळय तो जो कोण ज्याच्या हातीन जें कितें आसा पळय तें राजकारण अशें जावंक जायना बुरश्या लेवलीचेर की युवा पिढयेक वापर करूंक जायना की कोणाचेर टिका करपा खातीर, कोणाक सतोवपा खातीर. जे सत्य आहा तेजेर तांकां जें मनांतल्यान दिसता तेन्ना ते करतले, पण खंय तरी डायरेक्शनलेस लिडरशीप जर अशी वतात, त्या लिडरशिपेक एक विजन जाय, पण हें विजनलेस लिडरशीप जर कोणूय घेवन वतात जाल्यार हें खंय तरी आपले जे कितें म्हणटा पळय आपले जे कार्य आपल्याक जमना, आपूण खंय तरी फेल जाल्ला हें वाचोवपा खातीर भुरग्यांक फुडें काडप आनी तांकां चुकीच्या डायरेक्शनान व्हरोन कोणाचेर टिका करपा खातीर राजकीय क्षेत्रांत वापरप ही सगळ्यांक व्हडली चूक आसा आनी हें जावंक जायना. ओके सचिन बाब, तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू. सो तुमी पळयताले लायव्ह बिचोलीम टुडे TV न्यूज मिडिया 24 दिवचलच्यान आमी आसलेले सचिन मयेकर सोशल एक्टिविस्ट यांच्या वांगडा. सो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.